एफडीएन म्हापसा, हणजुणा, आजगाव, हडफड्या वचून सुमार 20 रेस्टॉरंटां, स्वीट मार्ट, स्ट्रीट फूडाच्या खाणींची तपासणी केली. जंय बुरशेपणा आनी नेम मोडून वेवसाय चल्ला ताका तांची आस्थापना बंद दवरपाचो आदेश दिला. कांय कडेन माल जप्त केला. एफडीए टीमीन बार्देशांतल्या रेस्टॉरंट, स्वीट मार्ट, स्ट्रीट फूडांची तपासणी केली. कांय जाणांची लायसनां एक्सपायर जाल्यात, ती आस्थापना बंद केल्यात. शेळिल्लो माल विकतल्यांचेर कारवाय जाल्या. नितळसाण दवरात, नेम पाळात म्हणत एफडीएन 8 युनिटां बंद केली. म्हापसा सब यार्डात केळी नश्ट केली. रसायनां वापरून ही केळी पिकयल्ली. कांय जाणांक दंडय दिलो. ऐकात एफडीएच्या अधिकाऱ्यांक. आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन ही आमची सर्वेलन्स ड्रायव्ह जी आसा ती चालू केल्ली आसा आनी आमी मंडे तशेंच आयच्या दिसा बार्देस ह्या एरियान सेवरल प्रमायसीस केले. ऑल टुगेदर 19 प्रमायसीस आमी केले, वेगवेगळे रेस्टॉरंट्स, रिटेल तशेंच फ्रूट वेंडर्स आनी टोटल हातूंतले आमी जे आसा 8 प्रमायसीस हांकां बंद केल्ले आसा. मेनली थोडेचे जे हायजीन आसलेले ते अप टू डेट नासलेले, तशेंच कांय जाणांचे लायसन्सीस हे एक्सपायर जाल्ले आसल्या कारणान तांकां बंद केल्ले आसा. बाकीच्यांक आमी इम्प्रूवमेंट नोटीस दिल्ले आसा. तशेंच मेजर ब्रेक थ्रू म्हणटा तो आमी आमचे कांय इन्फॉर्मंट्स अशे दवरलेले म्हापसा यार्डान, सॅम्पल काडलेले आनी तशेंच अशें आमी सांगून दवरलेलें आनी आमकां इन्फॉर्मेशन मेवली आयज दनपारच्या वेळार कोण तरी अशें कितें तरी कॅमिकल अशें घालता म्हणून, आनी आमी इमिडियटली विजीट करून ती जी बनानाज जी आसलेली ती आमी कॉन्फिस्केट करून तांचेर केस घातलेली आसा. आनी हो वेंडराचेर ऑलरेडी एक केस आमची JMFC कोर्टान चालू आसा. आयज ताका परतो आमी सेकंड टायम बूक केला. तशेंच आमी म्हापसा यार्ड जे चलयता आसता तांकां आमी कॉन्टेक्ट करून तांकां बरोवन सांगलां की हे जे रिपीट वेंडर्स आसा, रिपीट ऑफेंडर्स आसा, तांची लायसन्सां कॅन्सील करपाचें आनी तांकां काडपाचें म्हणून. आनी तांणी आमकां तांचो जो आसा सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी फ्रायडेच्या दिसा आमी तांकां यार्डाक तशेंच सगळ्या वेंडरांक घेवन एक कॉर्डिनेशन मिटींग घेतले. सो मेजर जो आमचो ऑब्जेक्टीव आसा की हे जे कॅमिकली जे रायपनींग जाता ते टोटल बंद करपाचें आनी यार्डान जे अप्रूव्ड चेंबर्स घातलेले आसात ते 100% ऑपरेशनल करप हे आमचे प्रयत्न चालूच आसतले. तशेंच जे कोण अशे फाऊल मेजर्स यूज करता तांचेर स्ट्रिक्ट कारवाई जातली. आनी जो आयचो वेंडर मेवल्लो आसा ताका केस बूक करून ताचे लायसन्स कॅन्सिलेशन जे आसा ते आमी प्रोसेस चालू करतले. हो आतां वेंडर आसा तो म्हापसा यार्डांतलो? म्हापसा यार्डाचोच वेंडर. कितें सेलिंग करता तो बनाना होलसेल वेंडर तो. आयज खंयच्या खंयच्या भागांत कॉन्टेक्ट केल्ले? आयज जे आसा आमी मेनली म्हणजे यार्डान आमचो टायम गेलो. तशेंच आयज आमी कोस्टल बेल्टान कालंगूट एरियान जे आमकां पयले इन्फॉर्मेशन मेवल्ले वो फाटल्या खेपे तांकां विजीट जाल्ले तांकां रिविजीट करून एक 2-3 जाग्याचेर लायसन्स नासलेले आनी अनहायजिनीक आसल्या कारणान तांकां बंद केल्ले आसा. सर हो आतां तुमी हे केला म्हणून तो तेन्ना धरलो तुमी तो? ना हो दुसरो वेंडर. हाका आमी 2 वर्सां पयलीं सॅम्पल काडून अशेंच ताजे फेल जाल्ले म्हणून केस घातलेली, ती चालू आसा. तशेंच आयज तो परतो असो कॅमिकल मारता तो मेवला. आमी ताजे सॅम्पल्स काडून लॅबान घातलेले आसा. सो आमकां कांय कॅमिकल अशें मेवंक ना, जे टेस्टींग जातले. बट एज अ अबंडंट प्रिकॉशन जी केस घालपाची जी प्रक्रिया आसा जे आनी जे म्हणजे आमचे जे नॅक्स्ट लेवल ऑफ एनफोर्समेंट जो आसता तो म्हणजे स्ट्रिक्ट हे आमी दवरलेले आसा. आनी आमी रिपोर्ट तर फेल जालो जाल्यार इमिडियटली यार्डाक बरोवन आमी तांचे जे कितें आसा तांकां परमिशन आसा ती कॅन्सील करपाक आमी रेकमेंड करतले. मागीर ते तांचेर डिपेंड आसा यार्डाचेर. कितली बंद केले ते? आयज आमी टोटल 4 बंद केल्ली आसा आयच्या दिसा. ही रेस्टॉरंटां आनी स्ट्रीट फूड वेंडर्स जे आसा ते.